तरसाक सुरवात करुया. पवित्र कुर्साचे करेन नर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सत मानतान देवाक सोर पदवेदार बापा स्वर्गा आनी प्रितुमीच्या रोचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी सांबावलो आंकवार मरेतान जल्मलो पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ले मदेन देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवोन जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवेताक बसला तुंय तान जिव्या आनी मेलोल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां तालने पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकलूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकलूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकलूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. आमचे बाप्पा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां तालने पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकलूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकलूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकलूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकलूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकलूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकलूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकलूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकलूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकलूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकलूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. आमची बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सांत आंतोन ओचोऱ्याचो मिलाग्रीचो. काकूत कोर पातकां बोगोस मनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्याचो मिला. काकूत कोर पातकां बोगोस मनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्याचो मिलाग्रीचो. काकूत कोर पातकां बोगोस मनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्याचो मिलाग्रीचो. काकूत कोर पातकां बोगोस मनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्याचो मिलाग्रीचो. काकूत कोर पातकां बोगोस मनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्याचो मिलाग्रीचो. काकूत कोर पातकां बोगोस मनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्याचो मिलाग्रीचो. काकूत कोर पातकां बोगोस मनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्याचो मिलाग्रीचो. काकूत कोर पातकां बोगोस मनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्याचो मिलाग्रीचो. काकूत कोर पातकां बोगोस मनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्याचो मिलाग्रीचो. काकूत कोर पातकां बोगोस मनीन जेजू. महिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या. आदी आतां आनी सदांच सदांकाल आमेन. आमचे बाप्पा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालने पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकलूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकलूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकलूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकलूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. मिलाग्रींचो काकलूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकलूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकलूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकलूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकलूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकलूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां तालनेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सांत आंतोन ओचोऱ्याचो मिलाग्रीचो काकुतकोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन ओचोऱ्याचो मिलाग्रीचो काकुतकोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन ओचोऱ्याचो मिलाग्रीचो काकुतकोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन ओचोऱ्याचो मिलाग्रीचो काकुतकोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन ओचोऱ्याचो मिलाग्रीचो काकुतकोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन ओचोऱ्याचो मिलाग्रीचो काकुतकोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन ओचोऱ्याचो मिलाग्रीचो काकुतकोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन ओचोऱ्याचो मिलाग्रीचो काकुतकोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन ओचोऱ्याचो मिलाग्रीचो काकुतकोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन ओचोऱ्याचो मिलाग्रीचो काकुतकोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू मोहिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. आमचे बाप्पा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. सांत आंतोनीची लादाईन सुमया काकूत काकूत आमची आमची कोर कोर. जेजू क्रिस्ता काकूत आमची कोर सुमया काकूत आमची जेजू कोर क्रिस्ता आयक आयक आमकां आमकां. जेजू क्रिस्ता दुर्लभायेन दुर्लभायेन आयक आयक आमकां आमकां. देवा बापा स्वर्गीया काकूत आमची कोर देवा पुत्रा संवसाराच्या सोडवणदारा काकूत आमची कोर देवा सांता काकूत आमची कोर पवित्र इंदादी एकल्यास देवा काकूत आमची कोर सांता मोरी सोयंबाचे पातकावेन गोर सांबावलोले माग आमचे पासून सांत आंतोन लिस्बोवाच्या माग आमचे पासून सांत आंतोन सेरेफिनीच्या ऑर्दीच्या ओनोदा माग आमचे पासून सांत आंतोन तेस्तमेनच्या आर्का माग आमचे पासून सांत आंतोन सोर्गींचे जाणवायेच्या बोगतीस्ताना माग आमचे पासून सांत आंतोन प्राचिताच्या विस्मिता माग आमचे पासून सांत आंतोन कालतेपणाच्या आरश्या माग आमचे पासून सांत आंतोन निती पाटी वेतल्या माग आमचे पासून सांत आंतोन आगसुकाचे जैत व्हरतल्या माग आमचे पासून सांत आंतोन कुर्सार लबदोलेल्या इश्टा माग आमचे पासून सांत आंतोन वांजलाच्या जलत्या आपोसला माग आमचे पासून सांत आंतोन अनबावार्त्याच्या तरतऱ्या माग आमचे पासून सांत आंतोन सोपुर्नायेच्या प्रतिमाना माग आमचे पासून सांत आंतोन कोशेन मार्तिरा माग आमचे पासून सांत आंतोन पातक्यांच्या उजवाडा माग आमचे पासून सांत आंतोन विस्मिताच्या बुजवणदारा माग आमचे पासून सांत आंतोन नेणटेपणाच्या राखणारा माग आमचे पासून सांत आंतोन जवलोणे दिताय मोन्यांक माग आमचे पासून. सांत आंतोन जो दुसरी दिताय कान बेऱ्यांक, माग आमचे पासून। सांत आंतोन जो भायर घालताय देंवचाराक, माग आमचे पासून। सांत आंतोन जो गुलाम जालेल्यांक सोटाय, माग आमचे पासून। सांत आंतोन जो पिडेवंतांक भलायकी दिताय, माग आमचे पासून। सांत आंतोन जो मेलेल्यांक जिवंत करताय, माग आमचे पासून। सांत आंतोन जो आंतल्यांक दोळे दिताय, माग आमचे पासून। सांत आंतोन जो तोंट्यांक चलयताय, माग आमचे पासून। सांत आंतोन जो सांडलेल्यो वस्तू मेलयताय, माग आमचे पासून। सांत आंतोन जो वाटसुऱ्यांक वाट दाखयताय, माग आमचे पासून। सांत आंतोन जो निती पासून झुजतेल्यांक सांबाळताय, माग आमचे पासून। सांत आंतोन जो देंवचाराचें कोटेपण बोजमिताय, माग आमचे पासून। सांत आंतोन गुन्यांवांक कास लायतल्या, माग आमचे पासून। सांत आंतोन नीज देखी नेणटुवायेच्या, माग आमचे पासून। सांत आंतोन सोर्गीचे निर्मलायेच्या फुला, माग आमचे पासून। सांत आंतोन मोगाच्या आगत्या, माग आमचे पासून। सांत आंतोन पोलकेपणाच्या बेपर्वा करतल्या, माग आमचे पासून। दुस्मानाच्या फासांतली निवार आमकां सांत आंतोन। विजा आनी वाडोलांतली निवार आमकां सांत आंतोन। सगल्या पातकांतली निवार आमकां सांत आंतोन। सगल्या आमच्या जिविताच्या कालांत निवार आमकां सांत आंतोन। तुजे मजती वरवीं आदार आमकां दी सांत आंतोन। देवाचे शेले जी संवसाराची पातकां धुताय, बोगोस आमकां सुमया। देवाचे शेले जी संवसाराची पातकां धुताय, आयक आमकां सुमया। देवाचे शेले जी संवसाराची पातकां धुताय, काकूट आमची कोर सुमया। आंतिफोन मानलोय सुमया तुज्या चाकराक आनी ताचे वरवीं व्हडां विजमितां तुवें केलीं। सगळ्यां पासून पोरकोंडू सुमया तुजें पवित्र नांव। विनोद कोर आमचे खातीर अनुदबोन सांत आंतोन आमकां फावो जावंक सुमया जेजू क्रिस्ताच्यो भासावण्यो। प्रार्थुया। हे देवा, ओंत्रेलेली परब भाग्यवंत आंतोनीची तुज्या कॉन्फेसराची कुशाल कोर सायबा। तुजे इगोजेक तिका मेलूंक सदांकाल आत्म्याचो आदार आनी फावो जावंक भोगूंक सासणाचो संतोश आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं अशें जावं। करतली सांत आंतोन जो मेलेल्यांक जिवंत करताय, विनोद कोर सगल्या मरणाचे तोरणीत पावलेल्यां पासून आनी आमच्या मोगाच्या मेलेल्यां पासून। आमच्या बाप्पा सोर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरे कृपेन बोल्लोली सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू। भाग्यवती मरिये देवाची माई, पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आतां आनी सदां सदां काल। सांत आंतोन पुरो जायनासलेल्या वांजलाच्या आपोसला निवार आमकां देवाच्या दुस्मानाच्या कोटेपणांतली आनी विनोद कोर आमच्या पाप सायबाक आनी पवित्र इगोजे पासून। आमच्या बाप्पा सोर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। सांत आंतोन पदवेदारा इश्टा जेजूच्या काळजाच्या निवार आमकां दोगदोगांतलीं जी आमच्या पातकां वरवीं आमचेर येवंक आसात। आमच्या बाप्पा सोर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपट्टो एक रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरे कृपेन बोल्लोली सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू। भागयत मरे देवाची माई, पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल। आमेन। सांत सोर्गींची निर्मलायेच्या फुलां नितोल आमकां कोर आत्म्याच्या कोटेपणांतली आनी निवार आमची कूड सगल्या पेरिगांतली। आमच्या बाप्पा सोर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपट्टो एक रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरे कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू। भाग्यवत मरे देवाचे माई, पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. सांत अंतून जे पिडेवंतांक भलायकी दिताय, आमच्या भलायकेंतली आमकां बरी कर आनी भलायकेन आमकां दवर. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे, कृपेन बोल्लोले, सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा, अस्त्रे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मरे, देवाचे माये, हांव पापयां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. सांत अंतून जो चलयताय वाटसुरांक, बोंदरात पाव एक दर्याच्या उदका वेल्यान चलतल्यांक, वो विबाड जावच्या पेरिगांत आसतल्यांक आनी तोंडाय उंचाबोलायेन चल्लोलीं ल्हारां जीं उंचाबोलायताय आमचो आत्मो. आमचे बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां तान्ने पडूं दिनाका, तातली आमकां निवार. नमान मरे, कृपेन बोल्लोले, सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा, अस्त्रे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यत मरे, देवाचे माये, आपापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. सांत अंतून जो सोडयताय गुलाम जालेल्यांक, निवार आमकां पातकाच्या गुलामपणांतली. आमचे बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडूं नाका, पूण वायटांतली आमकां न्ही. नमान मरे, कृपेन बोल्लोले, सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा, अस्त्रे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भायत माये, देवाचे माये, हांव पापयां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. सांत अंतून जो भुरग्यांक आनी जाणट्यांक दिताय आपआपल्या संदाची भोगणी, सांबाळून दवर आमचे कुडीचे, विसवाचे आनी आत्म्याचे गुणांची संपूर्ण भोगणी. आमचे बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे, कृपेन बोल्लोले, सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा, अस्त्रे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भायत माये, देवाचे माये, हांव पापयां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. सदां. सांत अंतून जो मेलयताय सांडलेल्यो वस्तू निर्मी आमकां मेलूंक कितेंच आमी ओगडावन तें आनी संवसारांतल्या आनी सासणाच्या सुखाक उपकारतलें. आमचे बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे, कृपेन बोल्लोले, सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा, अस्त्रे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मरे, देवाचे माये, आपापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. सांत अंतून मुरयेचे आदाराकाल आसलेल्या पेल्यान काड आमच्या आत्म्याचे आनी कुडीचे पेरीक. आमचे बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे, कृपेन बोल्लोले, सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा, अस्त्रे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मरे, देवाचे माये, आपापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. सांत अंतून जो पावताय सगल्या दुबल्यांक, पाव आमकां आमच्या गरजांनी, पोड आनी माणसुकेचे एपार दिया तांची गरज तांकां. आमचे बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे, कृपेन बोल्लोले, सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा, अस्तरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. बायट माये देवाचे माये, पापयां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोल्लोले, सर्वेस्पो तुज्या तांय आसा. अस्तरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. मागीर मरे देवाचे माये, पापयां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. सांत आंतोन लिस्बोआ शारांत जल्मलोल्या आमी जे उपकार आठोवन परगटाव अजापाची पदवी आनी आर्गां तुका दिताव. तुज्या उपकारां पासून मागताव तुजे तांय पाव म्हूण आमकां सगल्या दिसांनी आमच्या जिविताच्या. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो एक रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिताव तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां आतां पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे, कृपेन बोल्लोले, सर्वेस्पोर तुज्या तांय आसा. अस्तरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. बागेत मरे देवाचे माये, पापयां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पाप साहेबाच्या संकल्पा पासून आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो एक रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिताव तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताणें पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे, कृपेन बोल्लोले, सर्वेस्पोर तुज्या तांय आसा. अस्तरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. बागेत मरे देवाचे माये, पापयां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. याज्ञिकाक येवकार दितना गीत घेवया. गिताचो आंक A15, page 7, A15. मनशां खातीर मनशां मदलो बोत्या देवान निवडलोलो भितर सरता ह्या आनीक आमचो. नोमान, नोमान, नोमान देव मोरयारा, वैभव, मोयमा, मोयमा वोर्त्या देवा. देवा नांवान आमचे मुखार, आमच्या नांवान देवा मुखार उबो रावच्याक सदां तयार. नोमान, नोमान, नोमान देव मोरयारा, वैभव, मोयमा, मोयमा वोर्त्या देवा. नोमान, नोमान, नोमान देव मोरयारा, वैभव, मोयमा, मोयमा वोर्त्या देवा. सगल्यांक तुमकां देव बरी सांज दिवं. तुमकांय काय जेजू जेजू कृपा कृपा दिवं. दिवं. आनी माई मोगाचो येवकार आयचे परबेच्या दिसाक. सांत आंतोनीची परब आमी समरमतना आयची इंतेसांव हे भाशेन आसात. पयलें इंतेसांव जोकी अनिता आनी एक्सिल्दा वाज किरीत भाशेन देवाक दिनवासता बरी भलायकी पासत आनी आपल्या ह्या धुवेच्या बऱ्या तांच्या येस मेवलेल्या खातीर, आपल्या शिकपान ताका येस मेळ्ळा देखून देवाक दिनवासून ह्या मिसाच्या बलिदानान किरीत भाशेन देवाक ती आर्गां दितात. दुसरें इंतेसांव जावन आसा मारियो सेना आनी ताचो पूत एल्बर्ग किरीत भाशेन देवाक दिनवासता आनी आर्गां दिता. आज किरीत भाशेन देवान आमकां बरी भलायकीन सांबाळ्ळी राखली देवाचे दिनवास ह्या मिसाच्या बलिदानान ती आठयतात. तिसरें इंतेसांव जावन आसा आगुस्तीन आनी कोसेसांव एबिगेल आनी क्रिसिल्डा ह्या आख्खो कुटूंब देवाक दिनवासता आनी किरीत भाशेन आपल्याक राखली आनी सांबाळ्ळी आनी सांत अंतोनीचे मजतीन आमकां देवान बरी भलायकीन दवरली देखून देवाक ती दिनवासतात. आयच्या दिसा किरीत भाशेन मागूंक लायता बोरीस लोबो आपल्या जल्माच्या दिसाक आल्बर्ट थॉमस लोबो देवाक दिनवासता आनी मागूंक लायता. तेल्मा de क्रूज आनी ताचो कुटूंब किरीत भाशेन आज देवाक आर्गां दिता. एंजल शानिया रॉड्रिगीस बरी भलायकी पासत मागता. आंतोनियो वालेंतिनो रॉड्रिगीस बरी भलायकी पासत मागूंक लायता. आंजेलो डिसोजा किरीत भाशेन सगळीं देणी मेळ्ळ्यान देखून देवाक आर्गां दिता. दोतोर ब्रावो दा कॉस्ता आनी ताची फामील बरी भलायकी तांकां मेळूं आनी मनाची शांती आसूं म्हणून किरीत भाशेन दोतोर सावयो ताचे खातीर मागता. एनी आनी ताचे घराब्या खातीर देवाक दिनवासतात. सरोज आनी ताची कुटुंबां किरीत भाशेन देवाक दिनवासता. एलरॉय आनी एलरीक पिरेरा दिनवासतात आनी बरे भलायकी खातीर मागता. सावियोला आनी आपल्या कुटुंबा खातीर किरीत भाशेन देवाक दिनवासता आनी सगल्या बेसांवां खातीर ते मागता. सायन फेर्नांडीस किरीत भाशेन बरे तरेन आपल्याक बरी डिलिवरी दिली आनी बरी तरेन आपल्याचे सगळें जालें म्हूण देवाक आर्गां दिता. ग्रिसेल्डा डिसोजा किरीत भाशेन बरी भलायकी खातीर देवाक आर्गां दिता. मार्लीन डिसोजा आपले कितें आसलें ताका लागून देवाक दिनवासता. क्लिनका आनी क्रिस्पिनो फारिया सगल्या बेसांवां खातीर आपल्याक मेळ्ळ्यात ती आज किरीत भाशेन देवाक दिनवासता. तशेंच आमी दिनवासता हांगासर कमिटी काडलेली आमची सिसिलियो नुनीस, नेल्सी विएगस, नमिशा पिंटो आनी मार्टिना फेर्नांडीस ही आमची बाबा भयणां किरीत भाशेन वावुरली आनी आमकां बरे तरेन हें त्रेजेन करूंक आदार दिलो तांचे खातीर आमी मागता. तशेंच आमचो सांकिस्तांव फ्रांसीस आनी सेर्तोर ह्या आमच्या बाबा खातीर आमी मागुया आनी सगळीं जी आमी हांगासर आज एकठांय जाल्या देवाक आर्गां आमी दितना सांत आंतोनीचे मजतीन आमकां सगल्यांक बेसांवां मेळूं आनी ताचे कुरपेन आमी जिवन उदीक एकवटान सहभागीपणान आमचें मिसांव फुडें व्हरूंक आमकां ह्या मिसान खतखत्यान कृपा आनी बोड मागुया. हांचे मदें आमचो मुखेल यादनीक कसो आनी आमकां देवाच्या उतराचेर मोडणी आनी ती समजणी दिवंक फादर झेवियर ब्रागांजा आसा. तो पादविगार आमचे देस्तिरो इगोजेचो आमच्याच मुर्मुगांव वाराड्याचो किरीत भाशेन माय मोगाचो येवकार फादर तुका ह्या बलिदानांत आनी तशेंच आमचे मदें तुवें आमचे हें किरीत भाशेन मान आमचे विचार तुवें मानून घेतलो आनी आयच्या दिसाक ह्या बलिदानांत तुवें आपलें येजमानपण चलोवंक आमकां तुजें वय म्हणून वयकार दिलो देखून काळजान तुका देव बरें करूं म्हणटा. आमचे मदें आमचे पालोटी फादर्स आसात फादर बर्नर्ड आनी फादर लॉरेन्स तांकांय काळजान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आज इंतेसांव आसात देखून तेय आमचे मदें ह्या सहबलिदानांत भाग घेतात आनी आमच्या पादविगाराक फादर बॉलमॅक्स तशें म्हजे खातीर तुमी मागतले हांव म्हूण आमी आस बाळगिता. सगल्यांनी आमी आतां भक्ती मनान ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवया. पवित्र त्रित्वेक बाबार्थान उलो मारून मिसाची भेट सुरू करूया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसूं. प्रितिवंत भयणी भावानो, तेर्स मागणें मिसाचे भेटेंत वांटो घेवन 13 दिसांची तयारे उपरांत आयज संतोसान आनी भक्ती भावार्थान भाग्यवंत आंतोनीची परब समारंभूंक हांगा हाजीर जाल्या. भाग्यवंत आंतोनीचें जिवीत शेगुणी आनी खूब गुणांनी भरलोलें. तो देवाची मोहिमा परगट करूंक आशेतालो. आपल्या जिवितांत मागणेक म्हत्वाचो जागो दितालो आनी जायतें प्राचितूय कोत्तालो. पवित्र आत्म्यान ताच्या जिबेक एक व्हड शक्ती दिलोली. ह्या जिबेचे शक्तेन ताणें सोत शिकयलें, सोत परगट केलें आनी सोत उलोवन ताणें ओन भावार्थ्यांची मनां बदल्लोलीं आनी ह्या वरवीं देवाक मोहिमा दिली आनी पेल्याक देखीचो पोरजोळ शिंवरायलो. आयज बागेवंत आंतोनीचे परबे समयार ताचे मजतीन एकवटान सहभागेलेपणान आमच्या सोम्या जेजूच्या पावलांनी पावल घालून चलून ह्या मिसाचे भेटेन आमकां सगल्यांक देवाची कृपा मागुया. ही सुरवातेची उतरां मनान धरून ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवंक तयार जाताना भाग्यवंत आंतोन जावन आसा उत्मीक गिरेस्तकाय बाबार्थाचे नदरेन तो जावन आसा उत्मीक गिरेस्तकाय पवित्र सभेची. ताचे वरवीं जायतीं जाणां परतून क्रिस्ती बाबार्थाक वेंग मारूंक पावलीं. ताचे वरवीं जायत्या जाणांचें जिवीत बदल्लें. ताचे वरवीं जायत्या जाणांच्या जिवितान खुशालकाय आयली. तो जावन आसा व्हडवीक पवित्र सभेची. त्या पासत ह्या मिसान ह्या भाग्यवंता पासत पवित्र त्रित्वेक वाखाणुया आनी आमकांय सायबा ताच ह्या भाग्यवंता भाशेन काळजीदारपणान जेजूचे गोवाय कर म्हूण मागुया. सगळीं बरोबर देवाचे काकळुतीक उलो मारुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच सांकवार मोरये सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करूं. सगळीं आमचीं पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सर्वोद्वेदार देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुज्या थोर वैभवा पासो आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेणये तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या हुस्क्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा लागीं कितेंय मागूंक सोदताय माग. फादरीन थोडी इंतेसांवां थोडी मागणी देवा फुड्यान दवरल्याच मिसाचे सुरवातेक. तुजेंय खासगी इंतेसांव देवा मुखार दवर. त्याच बागेवंत आंतोनीक फुडें घालून तुजें इंतेसांव, तुजें खासगी मागणें, तुज्या कुटुंबाच्यो गरजो देवाक उबार. सर्वेस्वरा सासणाच्या देवा, तुवें पादोवाच्या बागेवंत आंतोनी कोऱ्या बावार्थाचो हुशार प्रसंगदार आनी गोरज्या कांताक आसलेल्यांचो थीर आसरो करून दिलोय. ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगल्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळूं. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणा जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा, ताणें म्हाका अभिशेक केला गोरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका परगटूंक, कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमाक सांपडलेल्यांक सोडोवंक, सर्वेस्पराचे कृपेचें वरोस आनी ताचो जोडटेचो दीस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. दुखेस्तांक बुजवण दिवंक आनी गोबरा स्वातेर एक माल, कोती दुखीच्या आवरणा स्वातेर खुशालकायेचें तेल आनी दुखी विलापा स्वातेर वाखाणेचो शेळो घालूंक ताणें म्हाका धाडला. देवाचें उतरें. देवाचें बोड उपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्परा आमच्या देवा, सदां काल तुजो मोग वाखाणटेल्या. परतून म्हणुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, सदां काल तुजो मोग वाखाणटेल्या. तुजो मोग सर्वेस्परा सदां काल वाखाणटलो. पिळगेचे पिळगे तुजें विस्वाशीपण परगटतलो. तुजो मोग सासणाक तोखता तसो तीर केलाय म्हूण हांव जाणा. जसो सोर्ग तशें तुजें विस्वाशीपण तुवें तूंय ओकोण करून दवरलाय. साबाब सर्वेस्परा आमच्या देवा, सदां काल तुजो मोग वाखाणटलो. अशें तुवेंनूच सांगलें, हांवें विंचून काडला ताचे कडेन हांवें करार केला. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सोपूत दिला, तुजी सोंसोत सदां काल तगयतलो. हांवें स्थापलोलें तुजें शिवासण सदां सोरवंदां सांबाळटलो. साबाब सर्वेस्परा आमच्या देवा, सदां काल तुजो मोग वाखाणटलो. दावीद म्हजो सेवक म्हाका मेळ्ळो आनी म्हज्या पवित्र तेलान हांवें ताका माखलो. म्हजो हात सदांच ताका राखतलो आनी म्हजो बावलो ताका गोड करतलो. साबाब सर्वेस्परा आमच्या देवा, सदां काल तुजो मोग वाखाणटेलो. म्हजें विस्वाशीपण आनी म्हजो मोग ताका सांबाळटली आनी म्हज्या नांवान तो जैतिवंत जायत वेतलो. तो म्हाका म्हणटलो, तूं म्हजो बाप, म्हजो देव आनी म्हज्या तारवणाचें खोडप. साबाब सर्वेस्परा आमच्या देवा, सदां काल तुजो मोग वाखाणटेल्या. उद्गार. Hallelujah, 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 hallelujah. तुजो उजवाड मनशां मुखार पोजोळून दी. तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाक सगळीं वाखाणूंक पावूं. सोर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शिववर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. सोम्यान आनीक बेस्तार जाणांक नेमले आनी आपूण वेचो आसलो त्या त्या नगरांत आनी ते ते सुवातेर तांकां दोगां दोगांक आपणा फुडें धाडले. आनी ताणें तांकां म्हणलें, पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. ह्या पासत पिकाच्या दोनया लागीं आपले लुवणे मोळणेक वावराडी धाड म्हूण मागात. वचात, पूण लांडग्यां मदें मेंढरे कशे हांव तुमकां धाडटां म्हूण चोत्राय दवरात. बोक्षें ओ बुट्टी ओ व्हाणो व्हरूं नाकात आनी वाटेर कोणाकूच अडकी नाकात. खंयच्याय घरांत तुमी भितर सरशात जाल्यार ह्या घराक शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणात. शांती फावो आसलेलो मनीस थंय आसत जाल्यार तुमची शांती तांचेर देंवतली, ना तर तुमचेशी परत येतली. एकाच घरांत रावून तांगेर आसा तें खायात आनी पियेयात, तर वावराड्यांक आपलो मुशारो फावो. घराघोरी भोंवू नाकात आनी खंयच्याय नगरांत भितर सरशात आनी तीं तुमकां येवकार दीत जाल्यार तुमकां वाडटात तें खायात. थंय आसतीत त्या वायटकारांक बरीं करात आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां अशें सांगात. जेजू क्रिस्ताचें शिववर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबांनो आनी भयणांनो, आयज आख्खी पवित्र सभा ह्या भाग्यवंत आंतोनीची परब समरमता. संवसारान तो चड वर्सां नासलो. फ्रांसिस्कान संस्थेन भितर सरल्या उपरांत फकत 10 वर्सां पाद्रीपण कशें आहा, 10 वर्सां, 30 आनी 6 वर्सांचे पिरायेर तो मेलो. आयचो दीस जुनाची 13 तारीख, सुमार 800 वर्सां आदीं, 1231 वर्सां जुनाचे 13 तारखेर तो सोंपलो. थोडीच वर्सां तरी पूण संवसार ह्या भाग्यवंताक जायतो मान दिता, ताचे विणवणेक वो ताचे मजतीक उलो मारता. कितें ह्या मनशा भितर खाशेलें आसलें काय? What is something special that makes him little different from others? हें आमी मनान धरूंक जाय. ताची विस्मितां आमी जायते फावटी आयकल्यात, ताच्यो मिलाग्री आमी आयकल्यात, पूण भाव भयणी न्हू, ह्या मिलाग्री परस, ह्या विस्मितां परस आनीक कितें ह्या मनशा भितर आसलें तें आमी समजूंक प्रयत्न. कोण हो मनीस, कितें आसलें ताच्या भितर? चड वर्सां संवसारांत ना तरी पूण कितें तरी संवसाराक ताणें दिलें. भाव भयणी न्हू, ताच्या जिविताचेर नियाळ करीत जाल्यार तो जावन आसा फोलेर, तो जावन आसा फोलेर, लायट हावस, फोलेर जेजूच्या मोगाचो. तो जावन आसा फोलेर देवाच्या काकुळतीचो, तो जावन आसा फोलेर क्रिस्ती भावार्थाचो. हें आमी ताचे कडल्यान शिकोंक जाय. ह्यो वस्तू ताचे भितर आसल्यो आनी इतल्यो ताच्या जिवितांत ह्यो आसल्यो, खोलायेन आसल्यो. त्या पासत देवान ताका जायत्या आपल्या आशिर्वादान आनी मोहिमेन भरलो. भाव भयणी न्हू, ल्हानूच आसलो, 15 वर्सांचो आसलो तेन्नाच तो एके भाशेन पाद्री जावंक आगुस्तिनाच्या मोठान भितर सरलो. 15 वर्सां. ताची घरचीं लिश्बोआ ते वाटी पुर्तुगालाक ताका मातशी एके भाशेन डिस्टर्ब कशें करून ताका दिसलें, ती डिस्टर्ब करता. ताणें आपल्या वडिलांक सांगलें, म्हाका म्हजी घरची मातशी मागणें करूंक, म्हज्या आपोवण्याचेर दान मन घालपाक डिस्टर्ब कर, म्हाका हांगासरलो पयस घाल. ल्हानूच आहा पूण तरी पूण जेजूचो मोग पळयात कितलो तो. देव मंदिरान 15 वर्सांचोच भुरगो. भाव भयणी न्हू, आमच्या भुरग्यांक तें हां गाय, इगोर्जेचो मोग दिसती पडटा गाय. एक वेळ आसलो घडयेक 10 वर्सां फाटीं वसात, 10 वर्सां फाटीं वसात आनी कितलेच भुरगे, कितलेच तरणाटे इगोर्जे भोंवतणी आसताले. आयज भुरगे दिसच नात. खंय तरी कितें चुकता. आयज भुरगे तरणाटी इगोर्जे कडेन दिसच ना. खंय तरी कितें चुकता. भाव भाव हो बागियोंत आमकां शिकयता, ल्हानूच आसतना ताच्या भितर हो जेजूचो मोग आसलो. जेजून ताका इतलो वयर काडला जाल्यार कित्याक जेजू सोवें तो उदार आसलो. हें आमी शिकोंक जाय. मोग भाव भयणी न्हू, थोडे फावट सकाळच्या दोवा भशेन, सकाळचो दोव जसो पडटा आनी दोनपार जाता म्हणसर तो नाच आनी दिसत ना तो मोग. तो तसो घडयेक आमचो मोग जाता. आमचो मोग घडयेक फेस्तां, परबो, नोवेना तेन्ना घडयेक आवय सारको दिसता, खोल व्हडलो मोग हा कसो. मागीर नाच, मागीर मिसाचे भेटेक पयच ना तूं मन. घडयेक आयताराक दिसती पडटात. नोवेनाच्या दिसांनी सारकी आमी चुकोय नासतना वांटो घेता. हांव आमचें मन पळोवंक जाय बाबा न्हू. मिसाची भेट तर तीच, मिसाची भेट तीच, जेजू तोच, जाल्यार म्हजी वागणूक कित्याक बदलता काय? I need to question my own behaviour, my own mindset. जण एकल्यान आपल्याक विचारचें. बागेवन तातूंत ल्हानूच आसतना जो मोग आसलो तो ताणें उदीक आनी उदीक वाडयत गेलो. दुसरी वस्त भाव भयणी न्हू, बागेवन तातून फोलेर क्रिस्ती भावार्थाचो, क्रिस्ती भावार्थाचो कितेंय क्रिस्ती भावार्थाचेर आड आहा तो तें एके भाशेन निटायेर घालता. तेन्नाच्या काळार एक हेरेसी आसली, एक खोटी शिकवण आसली, आल्बिनजेन्सियन हेरेसी ती. भाव भयणी न्हू, ही खोटी शिकवण आल्बिनजेन्सियन म्हणजे भाव भयणी न्हू अशें तांची सजमणी आली, कतारिजम अशेंय ताका म्हणटात. ताका तशी शिकवण आसली, संवसार म्हळ्यार एक झुजाचें मैदान, संवसार म्हळ्यार एक झुजाचें मैदान आनी थंयसर बरें आनी वायटा मदें झूज आहा. बरो तो आत्मो, वायट तें तें दिसती पडटा पळय, तें मॅटर म्हणटा पळय, तें कितें हात लावपाक जाता, सासपूंक जाता पळय तशें. आनी ती अशी शिकवण घालताले, मनीस बरो, मनीस बरो पूण तो वायटान एके भाशेन ट्रॅप जाल्लो आसा. कूड म्हणल्यार एक वायट कशी, material, anything material was like evil, असली शिकवण आसली. ही तो शिकवण थाऱ्यार घालता. देवान आमची कूड केल्या ती वायट न्हय, देवान कुडूय केल्या, ओत्मोय केला आनी तातूंतल्यान आमी आमचें जिवीत जियेता. आनी त्या पासत कूड वायटाक घालूंक शिरी पडना. भाव भयणी न्हू, कितेंय वायट आहा भावार्थाचेर आड वेता तो एक वेळ निटायेर घालता. आनी त्याच बरोबर खरो भावार्थ शिकोवंक, देवाच्या उतराचेर भावार्थ शिकोवंक ताजो प्रयत्न जाता. त्या पासत हो भागियोंत फोलेर क्रिस्ती भावार्थाचो, ताचे वरवीं जायत्या जाणांचो भावार्थाक नवें मार्गदर्शन मेवलें, जायत्या जाणांचो भावार्थ परतून तांकां मेवलो, वो तांचो परतून एके भाशेन नवसरणी जाली. तिसरी एक वस्त भाव भयणी न्हू, बागेवंत तातून, बागेवंत तातून फोलेर देवाचे काकुळतीचो, ताचे वरवीं बागेवंत आतोनी वरवीं देवाची सुबाम काकळूत कितल्याच मनशांक मेवली. देवान ताचे वरवीं इतली विस्मितां केली. विस्मितां म्हळ्यार देवाची काकळूत. God's mercy got manifested in and through the intercessory power of Saint Anthony. विस्मितां पळयता हांव तेन्ना ही विस्मितां वरवीं, ह्या उचोरयां वरवीं देवाची काकळूत, देवाची मोहिमा दिसती पडटा. भाव भयणी न्हू, आयज वावर करतना जायते सुवातेर आमकां खंयसरूय वावर करतू कोण ना कोण तुजी नसाय करता. ऑफिसा कडेन वच, घरांत फामिली मदें वच, घडये इगोर्जेन वच, एकलो दुसऱ्याची नसाय करता, एकलो दुसऱ्याची नसाय करता आनी एकल्या इतली एक एक पावट नसाय करता, दुसऱ्याचें जिवितूच जोड करता. भाग्यवंत आंतोनीनी असलें भोगलां. आपल्या आकारणीच्या घरांत आपल्या बारोबरच्या पाद्री ताणें नोसाय दुसऱ्यांची नोसायचो एके भाशेन तो बोली पडला, ताणें दुसऱ्यांची नोसाय भोगल्या. पूण तरी पूण भाव भयणीनो तो तांची असोकताय आपल्या बारोबरच्यांची असोकताय दुसऱ्या पाद्रींची असोकताय मानून घेता आनी परतें त्याच मापान दिना, पूण तांच्या एकचारान रावता, तांकां सोजवून घेता आनी तांच्या एकचारान रावता, तांच्या मोगान रावता आनी तांच्या सांगातान, तांच्या सांगातान दुसऱ्यांच्याय सांगातान आपलो वावर तो फुडें व्हरता. सहभागेलीपणान वावर करता, सहभागेलीपणान वावर करता. भाव भयणीनो संवसारान जियेतना आमकां सगल्यांक दुसऱ्या मनशाची गरज हाच, म्हाका ताची गरज ना अशें म्हणूंक फावना. आमकां सगल्यांक एकामेकाची गरज, गिरेस्तांक दुसऱ्याय मनशांची गरज आनी गरीब आहा तांकांय गरज, शिकलोल्यांकूय दुसऱ्यांची गरज, नेणारांकूय दुसऱ्यांची गरज, तरणाट्यांक सगल्यांक आमकां दुसऱ्यांची एकामेकाची गरज. त्या पासत आमी सोजून घेवंक मानून घेवंक जाय, आमी सहभागेलीपणान सहभागेलीपणान वावर करूंक जाय आनी एकचारान रावून सहभागेलीपणान रावून भाव भयणीन भाग्यवंत तातूंत जेजूचें मिसांव फुडें व्हेलें. जेजूचें मिसांव, जेजूचें मिसांव कसलें आसलें काय भाव भयणीन? जेजू बापाचो मोग घेवन संवसारांत आयलो, बापाचो मोग घेवन संवसारांत आयलो, मनशांची सोडवण घेवन संवसारांत आयलो आनी हीच हेंच मिसांव भाग्यवंत आंतोन एकचारान रावन दुसऱ्यांच्या एकचारान रावन सहभागेलीपणान रावन मिसांव फुडें व्हरता जेजूचें. भाव भयण होच जावन आसा फुडल्या येतल्या वर्सा जावपाचो आसा तो परिशोध सिनड, ताचो विशय मिसांव एकचार सहभागेलीपण. भाव भयणीनो आनी त्या पासत जें आयज पवित्र सभा आमकां उलो मारता करपाक ह्या दिसांनी ह्या वर्सांनी जेजूचें एकचारान राव, कम्युनियन, कम्युनियन एकचारान राव, बी कम्युनियन, एकामेच्या एकचारान राव, कम्युनियन सांबाळ, एकचार सांबाळ, सहभागेलीपणान वावर कर आनी जेजूचें मिसांव फुडें व्हर. जें आयज हालींच्या वर्सांनी पवित्र सभा आमकां शिकयता तें 800 वर्सां आदीं ह्या भाग्यवंतांनी केलें. ह्याच न्हय भाव भयण पूण जायत्या भाग्यवंतांनी, दर एक भाग्यवंत जावन आसा फोलेर, भाग्यवंत आंतोनूच न्हय अशें उगडास धरात, भाग्यवंत आंतोनूच जेजूच्या मोगाचो वो देवाचे काकळुतीचो वो देवाचे पदवेचो वो क्रिस्ती बाबार्थाचो तो एकलोच फोलेर असो न्हय. दर एक भाग्यवंत, भाग्यवंत आंतोनी भाशेन दर एक भाग्यवंत जावन आसात फोलेर जेजूच्या मोगाचे, फोलेर क्रिस्ती बाबार्थाचे, फोलेर देवाचे काकळुतीचे. तांचे वरवीं देवाचो मोग दुसऱ्यांक पावलो, तांचे वरवीं दुसऱ्यांचो भावार्थ वाडलो, तांचे वरवीं देवाची काकळूत मनशांक मेळ्ळी. भाव भयणीन हेंच हालींच्या फुडल्या वर्सा हो सिनोड आसा, व्हडलो सिनोड, व्हडली बसका, व्हडली जमात, व्हडलो परिशद जावचो आसा. इगोर्जेचें जिवीत, पवित्र सभेचें जिवीत, आमचें सगल्यांचें जिवीत अदीक बरें जाल्यार पुरो, ताची नवसरणी जावं हो पाप साहेबाचो व्हडलो हुस्को, त्या पासत ही व्हडलो परिशद जावचो आसा. भाव भयणीनो एक एक फावट व्हडल्यो असल्यो असल्यो जमे, असली मिटिंगी वो कावन्सल घडोवन येतात, पूण एक एक फावट आमी आमच्या मनानूच घेयना, काळजानूच घेयना. जी शिकवण पवित्र सभा आमकां शिकयता तीच ती आमकां एक एक फावट मानुनूच घेयना. घडयेक म्हाका मिलाग्री जायो, घडयेक म्हाका मिलाग्री जायो. एक फावट हांव जेन्ना मडगांवच्या शारांत आसलो, पातकूर कसो ग्रेस चर्चीन आसलो हांव, आनी अशेंच अशेंच फेस्त आसलें, सांत आंतोनीचें फेस्त आसलें आनी असो दनपारच्या वेळार एकलो मनीस रेजिडेंटान येयलो, तो कितें सांगूंक येयल्लो आनी सुमार 12 वरांचे सुमार येयल्लो तो आनी 12 वरांचे सुमार येयल्या उपरांत हो मातसो ताणें इल्लें घेतलोलें घेतलोलें आसलें हातांत, तेच्या हातांत सांत आंतोनीची धाकटुलो इमाजूय आसली आनी तो म्हाका वळखतालो थिचोर. तो उलयता उलयता आनी म्हणलें, इमाज घेवन खंय वयता रे, इमाज घेवन खंय वयता रे? तो म्हणालो, फादर तूं नको आयज फेस्त मरे. आनी म्हणलें, वयर हांव फेस्त जाणा, पूण इमाज घेवन खंय वयताय? फादर म्हणटा, फादर सांत आंतोनीची नोवेना 13 न्हू, सॉरी सांत आंतोनीची विजमितां 13 14वें म्हजें सवें कोर म्हूण हांव मागतां. हो हा बरो गोस्तेर हा आनी हो म्हणटा 14. हांवें ताका म्हटलें सांत आंतोनीचें 14वें विजमीत जालें मरे. केन्ना रे फादर म्हणालो. केन्ना जालें रे? ए जालें रे म्हटलें. 14 15 16 जालें रे म्हणलें. फुडें पावलो. केन्ना रे म्हणालो. हांवें म्हणलें कोण एके बायलेन आपल्याक भुरगें ना म्हणून मागलें मजतीन, तिका भुरगें मेवलां. कोण एकल्यान सिर्वीस ना म्हणून भागीवंत आंतोनीक फुडें घालून ताका सिर्वीस मारून तो खुशाल जालो. कितल्या जाणांनी भाव भयणी न्हू सांत आंतोनीक उलो मारून विजमितां ताचे तेजे तेजे विणवणीन विजमितां जाल्यार बरेपणां मेवल्यात. मेळोंक ना, मेळोंक ना. 13 विजमितां उरोंक ना तेजी. जायती विजमितां आयजूय तो करता. आनी त्या पासत भाव भयणी न्हू भावार्थाचे नदरेन ह्या भाग्यवंताक पळोवंक वावरूंक जाय. जें जिवीत ताणें जियेलां एकचाराचें जिवीत, ताचीय दुसऱ्यांनी नसाय केल्या. उगडास दवरा, ताची ताकाय लोजेक घालूंक ताचेच बरोबरचे ताचेच सोर्सीचे लोजेक घालूंक वावुरताले, पूण देवान ताका वयर काडलो. तो एकचारान रावलो, एकमुडो रावंक ना, एकचारान रावलो. दुसऱ्यांक भागाक घेतले, स्वभागेलीपणान वावर केलो आनी जेजूचें मिसांव फुडें व्हेलें. हें ताचें खाशेलेंपण, हें ताचें व्हडतेपण. भाव भयणी न्हू आमच्याय जिवितान हेंच करूंक जाय. आमी क्रिस्तांव कशीं, आमी क्रिस्तांव कशीं हें आमच्या जिवितान सगल्यांच्या एकचारान रावून, स्वभागेलीपणान रावून, स्वभागेले सांगाता रावून जिवचें मिसांव फुडें व्हरूंक वावरूं. आनी जो संदेश भाव भयणी न्हू पीक तर खूब पूण वावर हाडी थोडे. जेजूच्या मोळ्यांत संवसारान जेजूचो वावर करूंक जायतो वावर आहा, पीक जायतें आहा, पूण वावर हाडी घडयेक थोडे. क्रिस्तांव मनशां जायतीं आहात भाव भयणी न्हू, पूण जेजूच्या मनाची घडयेक जायतीं नात. क्रिस्तांव नांवाची घडयेक जायतीं आहा, बावतीस घेतलेली क्रिस्तांव जायतीं आहात, पूण क्रिस्ती मनाची जेजूच्या मना काळजाची घडयेक तितली नात. पीक तर खूब, वावर हाडी जाय. वावर मागात म्हूण मागता जेजू. भाव भयणी न्हू जेजूक तुजी गरज, जेजूक तुजी गरज ताचें मिसांव फुडें व्हरूंक. एकचारान रावून स्वभागेलीपणान जिवंक ताचें मिसांव फुडें व्हरूंक जाता तितलो प्रयत्न कर, जाता तितलो प्रयत्न कर. दुसऱ्याक बोटां दाख, तेणें कितें केलां, हेणें कितें केलां, तो कितें करता. भाव भयणी दुसऱ्यांक बोटां दाखयताय तेन्ना आमी आमकांच बोटां दाखयता. त्या पासत अदीक आनी अदीक ल्हानविकायेन, ल्हानविकायेन, खालतिकायेन हे गूण भाग्यवंत आंतोनी भितर सुबामपणान आसले. ल्हानविकाय इतलो देवान मागलोलो, इतलो देवाचे कुरपेन बोल्लोलो, देवाच्या आशिर्वादान बोल्लो, तरी पूण ल्हानवीक काळजाचो, खालतो, सादो भावार्थाचो. ताचे शेगोण घेवन ह्या मिसान वांटो घेतना सायबा आमकांय ताची सारकी कोर म्हूण त्याच देवा लागीं, बापा लागीं, जेजू लागीं आनी पवित्र आत्म्या लागीं मागुया. उबी रावया. मिसाचे सुरवातेक आमी आमच्यो खासगी गरजो देवा मुखार दवरल्यात. आतां दुसऱ्योय गरजो, दुसरी मागणी ल्हानविकायेन आनी भावार्थान देवाच्या हातान घालुया. पवित्र सभेच्या फुडारांनी फुडारा पासत मागुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडारांनी देवान दिल्ल्या आपोवण्या विस्वाशी दवरूंक, सदांच जिवितांत देवाची खुशी करूंक वावरूंक आनी ह्या तरेन देवाची खुशी करतल्या बरे नमुने पोरजेक जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. सरकारी फुडारा पासत मागुया. आमच्या देसाच्या फुडारांनी देसाची आनी पोरजेची सेवा करूंक देवानूच आपणाक विचून काडल्यात म्हूण वळखून घेवन पोरजेच्या बरेपणा पासत वावरूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, मिसांत वांटो घेतल्या पासत मागुया. जसो जेजून आमचो मोग केलो तसोच आमी एकामेकाचो मोग करूंक, जेजूचे मोहिमेची खबर परगटूंक एकवटान आनी सौभागेलीपणान जियोवंक आमकां बापाची कृपा मागुया. दयाल बापा, दयाल बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. त्रेजेंत्या परबे सोयमार आदार दितल्या पासत मागुया. समेस्त भाव भयणां मदें मोगाचे, एकवटाचे आनी भावार्थाचे संबंद वाडूंक आनी ह्या परबे सोयमार आपलो वेळ आदार दितल्या समेस्तांचेर शुभाम आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, दयाल बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. ह्या जाग्याच्या बरे देखणाराक मॅक्स, जॉर्ज आनी डॉक्टर साव्यो, तशेंच तांच्या ह्या जाग्याची मालकीन जी मरून गेल्या माक्सिमिलियाना, किरीत भाशेन देवान सासणाचो सूख तिका दिवंक, सुर्गीचें सूख तिका फावो करूंक. आमचे सावथ हॉल रावतले गोंयकार भाव जायते परदेसान वावुरतात आमची भावा भयणां, किरीत आज आमचो ह्या वेळार जायतो आदार ते करतात, तांचे देवान आशिर्वाद घालूंक. एलेक्स आनी मिलाग्रीन ही आमची बाबा भयणां उदार मनान आमकां आदार दितात, तांचे देवान भरपूर आशिर्वाद घालूंक. आनी सगल्या बऱ्या देखणाऱ्यांनी जो आमकां ही परब करूंक आनी त्रेजेना करूंक आमकां आदार दिला, तांचे देवाचो आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, दयाल बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. भोव मोगाळ बापा, ह्या आमच्या मागण्यांचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल. बापा, खेरीत भाशेन ह्या मिसांत वांटो घेतल्या ह्या तुज्या पुता धुवांचेर आशिर्वाद घाल. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. केक आनी फळां. फळां एक बाग वो कुळागर सोबयता आनी केक गोडसाणीची खुशालकायेची कुणां बापा आमचे गोराबे आमचीं भुरगीं सोबयतात. आमचीं भुरगीं आमची ग्रेसकाय म्हूण वळखून तांच्या जिविता पासत आमी तुका दिनवासता आनी ही केक आनी फळां तुका भेटयतना सदांच तांचो बरो सांबाळ करूंक आदार मागून ही केक आनी फळां याज्ञिकाच्या हातान घालता. उंडो आनी सोरो. मोगाल बापा, तुजो अपुरबायेचो पूत जेजू आमचे ओत्मीक खाण जावचे पासत ताका तुवें आमचे पासत वोंपून दिलोय. तें तुजें उत्तम देणें आमकां तुजो मोग आमच्या जिवितान चाकूंक ह्या उंड्या आनी सोऱ्याचेर तुज्या मोगाची पदवी आनी पवित्रपण देवून येवंक तुका आमचें जिवीत ह्या कुणा बराबर भेटयता. दाना भेटवणीच्या वेळार गीत घेवया. गीताचो आंक C43 page 46. C43. वेदीचेर उण्या सोवे आमची काळजां दवरता. सुख आनी दुख्ख सोड आमगेलें. रगताच्या तेंब्या वरी आमकां तुज्या रोगतान कुर्साचेर तुजे बोरी जेजू मनशा तारोना कुर्साचेर तुजे बोरी जेजू मनशा तारोना. म्हज्या बाबा भयणीनू हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्वरा, ही आमची भेटवणी प्रसन्न जावन स्विकार कर. ह्या दानांचेर तुजो आशिर्वाद घालून हो उंडो आनी हो सोरो बदलून तुज्या पुताचें मांस आनी रगत तें आमकां करून दी. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थांय उबारता. सर्वेस्वरा आमच्या देवाक तीन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारान सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तांय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका आदीन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आंतोन तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब संभ्रमूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यावून जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूता आनी भक्ता सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Ove, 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 दरबाराचो सोर्वेस्पोर, सोर्वेस्पोर तूं, सोर्गानी संवसार भोल्या तुज्याच वैभवा, उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराची नावी येता, सर्वेस्पराची नावी येता, दाखा सोय सोय, दाखा सोय सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, कोरोस तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पुची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गोट पोरगोट या तुझ्या कुसानी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका आदीन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगोस येवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय दवर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेची विस्तारलोले तुजे पयस सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकां वर्गां बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनू जिवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. किरीत भाशेन ह्या जाग्याची जी मरून गेल्यान बरीं देखणारां तांचो आमी ह्या वेळार उगडास करता. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोर जोडीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची हांगासर एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. मागुया आमचे पासत जीं कोण भुरगीं ना देणें मागतात तांचे खातीर मागुया. परदेसान वचूंक जायतीं बाबा भयणां कोश्टवतात तांचे खातीर मागुया. घरांत शांती ना, तरणाट्यांक नोकरी ना, आमची बाबा भयणां पिडेक सांपडल्यान सगल्यां खातीर ह्या वेळार आमी मागुया. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती तिचो पोती बागेवन जुजे बागेवन धरून उरता आनी सूर काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्ता बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोय मागावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. मोगाच्या भयणान आनी बाबानो, पागेवन तातून जेजूचो इतलो मोग करी ताका संवसाराची पर्वाच नासली. तो मरूंक तयार आसलो आनी जेजू पासत मरूंक तो ल्हानूच आसतना तयार. त्याच पासत तो फ्रांसिस्कान संस्थेन तांचे वडदीन भितर सरलो. जेन्ना तेणें मोरोक्को शारांत मोरोक्को देसान 5 जाण फ्रांसिस्कान ऑर्दीच्या मारले, जिवेशी मारले, मारतीर कशें मेले आनी तांची मोडी पुर्तुगालाक पावली. तेन्ना आंतोनीन ही मोडी पळयली तेन्ना तेजें नांव आंतोन नासलें, मागीर आंतोन. तो फेर्दिनांद बुलोन पयलो तेणें मोडी पळयल्या उपरांत ताच्या भितर हांवूय जेजू पासत मोत्तलो. तरणाटो दाणगो तरी पूण म्हणटा हांवूय जेजू पासत मारतीर मोत्तलो. हें आसलें तेजें. हांवूय वयतलो थंय आनी जेजूचें शिव वर्तमान मोरोक्को देसान हांवूय परगट करतलो. पूण जेन्ना तो भायर सरलो थंय तो पावलो ना. तो सिसिलीक पावलो, तेजें तारू सिसिलीक पावलें, दुसरें गांव पावलें. पूण भाव भयणी न्हू, सांत आंतोन जेजूच्या मोगान खूब भरलेलो. ताका संवसाराची व्हडवीक व्हडलो मोग नासलो. आमचें मातशें हांगाच चुकता. आमकां मोग ना न्हय जेजूचो, आमकां जेजूचो मोग आहा पूण घडयेक संवसाराचो अदीक आहा. हेंच आमचें चुकता. आमी चड संवसाराक चिकटोन हांव, त्या पासत आमी जायते पावटी निराशीपण भोगता. बागेवंत आंतोनीची देख घेवया आनी ताचो असलो ताचें असलें आमकांय काळीज दी सायबा, तुजो मोग करूंक, तुजे पासत आमचें जिवीत जोरोवंक आनी वेळ पावलो जाल्यार तुजे पासत मरूंकूय आमकां तयार कर म्हूण आमचे बापा म्हणटाना मागुया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजे खोशी स्वर्गार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोले बक्षिता तशें आमचीं पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेन पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा आमकां, आमच्या गोरच्यांक, आमच्या भुरग्यांक, आमच्या आवय बापायक, आमच्या इश्टा मित्रांक, आमच्या शेजाऱ्यांक सोर वायटांतली निवार. वदेक करून जंय जंय क्रिस्तांवांक पिडापीड दितात, ही गोर पवित्र सोबेक पिडापीड, तांकां सगळ्या वायटांतली निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बोर वाशान ओतरेकता, तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जो जियेतान राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे शेरे संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकलूत कर, काकलूत कर. देवाचे शेरे संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकलूत कर, काकलूत कर. देवाचे शेरे संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी, शांती दी. पीक तर खूब पूण वावर हाडी थोडे. संवसारांत जेजूचो वावर जायत्या गांवांनी आजुनूय करचो आसा. जेजूची बरी खबर आजुनूय जायत्या जाणांक कळीत करची आसा आनी जायतीं जाणां जेजूचें शुभवर्तमान परगट करूंक वावुरतात. जेजू पासत जीं जियेतात, ताच्या शुभवर्तमाना पासत जियेतात, तीं सगळीं सुभागी. सोमया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. कोमिन्याची मांडावळ आमची वॉलंटियर्स तुमकां सांगतली चुत्राय दिवची. आमचे मदें जायती ओक्रिस्ती बाबा भयणां आसात. हो कोमियांव फकत बावतिज्म घेतलेल्या आमच्या कातोलीक बाबा भयणांनी घेवचो, पूण नितळ निर्मळ काळजांनी तुमी घेवचो मागता. जायते पावटी दुसरी घेतात म्हूण आपूण मुखार वेतात, तशें तुमी करचें न्हय. बऱ्या नितळ निर्मळ काळजान जेजूक आमी शेवया आनी ताचो आशिर्वाद आमचे जिणेंत आमी मागुया. मागणें. मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान, तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण, हाजीर आसाय म्हूण हांव सोद मानता, हांव सोद मानता. सगळ्या वस्तून हांव, सगळ्या वस्तून हांव तुजो मोग करता, तुजो मोग करता आनी हांव तुका, आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक, म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता, आशेता. हे घडयेक, हे घडयेक तुका हांव, तुका हांव घेवंक शकना म्हणटच शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये. म्हज्या काळजान ये. तूं म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता हांव तुका वेंगयता आनी आकोच आनी आकीच तुका एकवडटा तुका एकवडटा. तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. सोर्गीच्या राजान केल्लें जेवण व्हडल्या फेस्ताचें राजकुराच्या लग्नाचें राजकुराच्या लग्नाचें सोर्गीच्या राजान केल्लें जेवण व्हडल्या फेस्ताचें राजकुराच्या लग्नाचें राजकुराच्या लग्नाचें आंगोस्त्रां घालून नवीं राजाच्या जेवणाक सोगलीं बसुया दादोसपणी बसुया दादोसपणी आंगोस्त्रां घालून नवीं राजाच्या जेवणाक सोगलीं बसुया दादोसपणी बसुया दादोसपणी भुरग्यां सोर बायलो दादले दोनीचा कोलान व्हडले बरे वायट आसा तितले बरे वायट आसा तितले भुरग्यां सोर बायलो दादले दोनीचा कोलान व्हडले बरे वायट आसा तितले बरे वायट आसा तितले आंगोस्त्रां घालून नवीं राजाच्या जेवणाक सोगलीं बसुया दादोसपणी बसुया दादोसपणी आंगोस्त्रां घालून नवीं राजाच्या जेवणाक सोगलीं बसुया दादोसपणी बसुया दादोसपणी भिकारी रस्त्या वयले कुटे तोटे बिडीतले पातशायान आपोवन हाडले पातशायान आपोवन हाडले भिकारी रस्त्या वयले कुटे तोटे बिडीतले पातशायान आपोवन हाडले पातशायान आपोवन हाडले आंगोस्त्रां घालून नवीं राजाच्या जेवणाक सोगलीं बसुया दादोसपणी बसुया दादोसपणी आंगोस्त्रां घालून नवीं राजाच्या जेवणाक सोगलीं. सगल्यांक धाडलां अंतर कसलेंच करूंक ना तोर हाडूंक नाका निबा तोर हाडूं नाका निबा आमंत्रण सगल्यांक धाडलां अंतर कसलेंच करूंक ना तोर हाडूं नाका निबा तोर हाडूं नाका निबा आंगोस्त्रां घालून नवी रासाच्या जेवणाक सगलीं बसुया दादोसपणी बसुया दादोसपणी आंगोस्त्रां घालून नवी रासाच्या जेवणाक सगलीं बसुया दादोसपणी बसुया दादोसपणी. मोगाळ जेजू, तुवें आमकां तुज्या जेवणांत वांटो दिलाय. ह्या वेळार तूं आमच्या काळजांत आयलाय. हें तुजें वर्तें देणें आमी वळखून घेवंक तुका दिनवासता. आमी तुका ह्या त्रेजेना आनी आयज परबेचें मिसाची भेट समरमतल्या सगल्या याज्ञिकां खातीर आनी तांच्या मागण्या पासत आमी तुजे आभार मानता. ह्या सोबीत जाग्या पासत तुका आर्गां दिता आनी कपेलाच्या तेगूय दोनया मॅक्स, डॉक्टर साव्यो आनी जॉर्ज हांचे पासत मागता. सरभोंवती नितळसाण सांबाळूंक, साफाय करूंक आदार दितल्या आमच्या सगल्या समुदायेच्या भाव भयणां खातीर मागता. आपल्या मर्दूत ताळ्यान गायन करून मिसाची भेट अर्थाभरीत केल्ल्या आमच्या कॉयराच्या तोंडाट्या खातीर तुका आर्गां दिता. पवित्र सोबेत पवित्र मिसाची भेट ऑनलायन करून आपलो वेळ आनी आदार दितलो नाताल्यान नुनुसाक खातीर मागता. हांगा मांडावळ सांबाळूंक आदार दितल्या नेल्सी, नामिशा, मार्टीन फ्रांसीस, सेथुरियो, सिसोली, सेलिसियो हांचे पासत मागता. आमकां डोनेशन आनी हेर वस्तू उदार मनान दितल्या आमच्या सोबार भाव भयणांचेर सांत आंतनीचो आशिर्वाद आनी देणी ओत म्हूण मागता. शेवटाक सोम्या हांगा एकठांय जाल्ल्या सगल्या आमच्या भाव भयणां पासत आमी तुका आर्गां दिता आनी सगल्या तुज्या बापाच्या आनी पवित्र आत्म्यांच्या देणी उपकारां आनी बरेपणांनी सांत आंतोनीचे मजतीन तांकां बोर म्हूण मागता. आमेन. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुवें आमकां वाडलाय तें जेवण खाण आमच्या पिडांक ओकोत, ताचे वरवीं सोरपातकांतली आमकां सोडय आनी तुजे कुशे प्रमाणे चलूंक आमकां गोठाय दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवीदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सगल्यांचेर सुबाम आशिर्वाद घालो. आमेन. मिसाची भेट सोंपली. वचून ह्या जेचे कृपेन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मातसो वेळ बसुया. बाबा भयणीनो, त्रिएक देवाक आमी किरीत भाशेन दिनवासता. आयच्या दिसाक आमकां हो बरो वेळ दिलो. बागयोंत आंतोनीचे मजतीन पावस पडूं नासतना, पावस अशी पडटा पूण आयच्या दिसाक पावस नासतना मातशें गरमी जाता खरी, पूण बरे तरेन मिसाचे भेटेंत आमकां वांटो दिवंक आनी सगल्या पवित्रपणान भाग घेवंक आमकां आदार दिलो. देखून त्रिएक देवाक आमी किरीत भाशेन दिनवास दिता. आमचे दिनवास सगले हांगा हाजीर आसले आमच्या पाद्री भावांक, आमच्या पालोटी भावांक आनी किरीत भाशेन आज मुखेल याज्ञीक आनी आमच्या ह्या दिसाक देवाचें उतर ताची समजणी आनी मोडणी करूंक आमकां आदार सेर्मांव कोत्तले आमच्या फादर झेवियर ब्रागांसाक, पादविगार देस्तेरेचो किरीत भाशेन आपलो वेळ काडून रोखडेंच ताणें आपूण येता आनी शेर्मांव करता म्हूण आपलो हयकार आमकां दिलो. काळजांतान फादर तुका देव बरें करूं, तुजेर आनी तुज्या वावराचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालूं. किरीत आमचे दिनवास त्रेजेनाक आयलेल्या सगल्या आमच्या पाद्री भावांक. देवाचें उतर तांणी परगट केलें आनी सगली समजणी आनी त्या देवाच्या उतराची मोडणी ह्या त्रेजेनाच्या दिसांनी विशया प्रमाणे आमकां तांणी दिली. देखून काळजांतान आमी तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या वावराचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालूं म्हूण मागता. आमचे दिनवास ह्या त्रेजेनाक आसलेल्या कमिटीक सेसिलियो नुनीस, मार्टिना मिस्किता, नेल्सी विएगस आनी नामिशा पिंटो. आमचे दिनवास सगल्या सॅक्टर लिडरांक, तांणी बरे तरेन हांगासर येवन आमची सेवाधर्मीक सगली बरी मांडावळ तांणी केली, साफ सफाय केली आनी ज्या दिसाक आमी नितळसाण सांगलेली त्या दिसाक दाबोली आनी नाकेली हांचो सगळे समुदायेचो लोक येवन हांगासर तांणी बरो वावर केलो. तशेंच संतोश ह्या आमच्या भावान आपले मनशांक घालून हांगासर सगळें साफाय केलें. देखून काळजांतान आमी दिनवास दिता. आमचे दिनवास आमच्या गायन मंडळाक किरीत भाशेन ह्या त्रेजेनाक तांणी बरे तरेन फुडाकार घेवन सगल्या गायनाक आमकां तांणी देवाची तुस्त करूंक आदार दिली आनी आयचे परबेक वाजयतल्या आमचो भाव एंटनी आपलो वेळ काडून हांगा आयला. तशेंच आमचो भुरगो गिटारिस्ट फेन मिस्किता किरीत भाशेन आज वाजयला आनी त्रेजेनाक आख्खे त्रेजेन ताणें वाजयलां. काळजांतान आमी तांकां देव बरें करूं म्हणटा, देवाचो आशिर्वाद तांचेर पडूं म्हूण मागता. आमचे दिनवास गोकुलदास हाका जाणें हो माटो घातला आनी स्टेज आमकां बांदून दिल्या. आमचे दिनवास मॅथ्यू सांजासींत आमचो भुरगो आमच्याच ह्या लागशिल्ल्या फिरगोजेचो ताणें आमकां बरे तरेन हो सावंड सिस्टम ह्या 13 दिसाक आनी आयचे परबे दिसाक दिलो देखून आनी बरे तरेन आमकां देवाचें उतर पुरगोटूंक तुमकां सांगूंक ताणें आदार दिलो. आमचे दिनवास आमच्या लायट दितल्या वॉटरवेज शिपयार्डा किरीत भाशेन तांचे उद्देशी हे लायटीचो बंदोबस्त आमकां मेळटा. काळजांतान आमी तांकां देव बरें म्हणटा. आमचे दिनवास आमचे सांकिस्तांव दोगूय फ्रांसीस आनी सेर्तोर हांगासर वावुरतात. काळजांतान आमी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आमचे दिनवास सगल्या आमच्या लोकांक आनी शेवटाक आमच्या बऱ्या देखणारांक. आमी तुमचे लागीं उदार मनान आमकां कितेंय देणगी दिवंक मागली. काळजांतान तुमी जायत्या जाणांनी दिली देखून आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमकां दिलेल्या धर्म पेटीन जायत्या जाणांनी आमकां उदार मनान आपले दोन पेटीन घातला देखून काळजांतान देव बरें करूं. आमचे दिनवास एलेक्स आनी मिलाग्रीन दोरादो तशेंच फ्रांसीस आनी सावतोल आसलेल्या सगल्या आमच्या गोंयकार भावांक किरीत भाशेन काळजांतान आमी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आमचे दिनवास सगले आमच्या डोनर्स आसात तांकां आनी बऱ्या देखणारांक. तशेंच ह्या वर्साक बाबा भयणीनो आमच्या ह्या मागणें करून आमकां हें बरे तरेन आमी बाबा भयणीनो हे त्रेजेन करूंक पावलें देखून आनी सगलो बंदोबस्त करूंक आमकांय सरकारी मनशानय आदार दिलो. बरे तरेन तुमी ट्रॅफीक सांबाळ्ळो आनी जायत्यो बऱ्यो वस्तू तुमी आमचे सगळें केले देखून आमी तुमकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. बाबा भयणीनो मिलाग्रीचे आमचे सगळें सांतांतून जावन आसा मिलाग्रीचो अशें आमी म्हणटा. जायत्या आमच्या बाबा भयणींनी तेस्तुमूय दिला. एक आपल्या जोड्यान सांगलां 6 वर्सां तांकां भुरगें नासलें. तांणी हांगासर गेले त्या वर्साक सांत आंतोनीची त्रेजेनां करून तांकां भुरग्यांचें देणें फावो जालें देखून ती देवाक दिनवासतात. सांत आंतोनीचे मजतीन देवान तांकां भुरग्याचें देणें फावो केलें देखून देवाक ती आर्गां दिता. किरीत भाशेन आपली नीस किरीत ती नोकरी सोदताली, तिका लाख नासलो म्हणटकच सांत आंतोनीची त्रेजेनां तिणें केली आनी ताचे किरीत भाशेन तिच्या ह्या निसाक किरीत भाशेन सांत आंतोनीचे मजतीन 9व्या दिसाक नोकरी मेळ्ळी. तिची मागणी देवान आयकुली देखून एक वस्तुरी सांत आंतोनी किरीत दिनवासता आनी देवाक आर्गां दिता. सांत आंतोनीची त्रेजेन मागलोले उपकार फावो जाले देखून देवाक दिनवासून आर्गां दिवन एक भयण आमची किरीत भाशेन आपले उमाळे उंचारूंक मागता. बाबा भयणीनो आमच्या ह्या त्रेजेनाच्या दिसांनी आमकां ट्रे कलेक्शन आयलां ते हे भाशेन 1,13,500 रुपया. आमकां डोनेशन तुमचें आयल्यान ती हे भाशेन 2,29,070 आनी 750 रुपया. आमकां दिसपेज जातलो तो सुमार 2 लाख जातले. आमचे लागीं आसतले सुमार 30 आनी 9,000 रुपया. आमी आमच्या उजव्या वाटेन पळयता जायते आमची बाबा भयणां थंयसर येवन बरे तरेन डेकोरेशन करतात. आमचो झेवियर आमचे तरणाट्यान थंयसर भितर बरे भाशेन डेकोरेशन केलां. तसोच पिटर आमचो भाव वेलसांवचो तो दर वर्साक हांगासर डेकोरेशन करता आनी लायट घालता. ताका आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो आशिर्वाद ताचेर मागता. आमची तरणाटी पॅरिश यूथ ऑफ चिकालीम बाबा भयणीनो सांजांव करतली. गेल्या त्या वर्साक तांणी केलां आनी ह्याय वर्सा ती करूंक उमेदीन फुडें सरल्यात. करूंक सोदतात म्हणटकच तांकां तुमचे देणगेची गरज. तुमकां तर खुशी आसा ती बास्केट घेवन उबी रावतली आनी कोणाक तर सुबेज पयशे दिवची खुशी आसा तुमकां ती रिसीट दितली. उपकार करून तांची ही किरीत भाशेन आवडे तुमी पुरे करचे आनी तांकां मजत करची म्हूण आमी मागता. परतून एकदां आमच्या बाबा भयणांनी हांगासर जायत्या जाणांनी आमकां केक दिल्या, कोणें आमकां बाबा भयणीनो हांगासर फ्रुटी दिल्या, कोणें आमकां पॅटीस दिल्यात, कोणें आमकां जायती खावड दिल्या. काळजांतान तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. कोणाची नांवां आमी घेना पूण काळजांतान आमी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आमकां आयच्या दिसाक डोनेशन आयिल्लीं ते भाशेन मारी इमाकुलाद समुदाय 15,500, सावथ हॉल UK ह्या गोंयकार बाबा भयणांनी 25,000 दिल्यात. एक बऱ्या देखणाऱ्यांनी 5,000 रुपया, 5,000 रुपया, 3,000, 2,000, 2,000, 1,000 आनी 500 रुपया. काळजांतान आमी तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो भरपूर आशिर्वाद. हे सगळे आमी तुमकां सांगलां ते भाशेन बऱ्या देखणाऱ्यांनी कितले दिल्यात ते आमी तुमकां सांगलां. आमचे फिरगोजेन सगलो हिशोब आमी करून बोर्डाचेर मारता. उपरांत बाबा भयणीनो येता त्या वर्साक आमी घडयेक थंयसर एक बरो करून आमकां मॅक्स आनी ताचे दोगूय आसात ते कझन ब्रदर्स जॉर्ज आनी दोतोर सावियो तांणी जागो दिल्लो आसा. आमी थंयसर खुर्साचे घडयेक फाटीं व्हरून थंय बरो एक खुरीस आनी व्हडलें पेंडल आमी बांदूंक सोदता. आमी तुमचो आदार मागतले हांव बांदूंक सोदता तेन्ना तुमी तुमचो आदार दिवचो आनी किरीत भाशेन हे सांत आंतोनीचें देवोसांव करूंक तुमकां आमी किरीत भाशेन आदी फुडें दिनवासतना उदीक भावार्थान तुमी जेवची. कित्याक आयजूच न्हय फादरान सांगलां ते भाशेन सांत आंतोनी भाशेन आमी फुलेर जावचे आनी जेजूच्या काळजाची शुक्रारा दिसाक आमी परब समरवता. सांत आंतोनी जेजूच्या काळजाचो मोग केला आपल्या ताटार जेजूक घेवन बाबा भयणीनो खेळ्ळो ते भाशेन आमच्या जिवितान नवसुरणी जावंक आमी मागता. आमी आतां सांत आंतोनीचें मागणें करतले. उपरांत फादर तुमकां सांत आंतोनीचो आशिर्वाद दितलो आनी बाबा भयणीनो तुमी वयर वचून मागणें करूंक जाता. कोणें जाय ताणें हांगासर सांत आंतोनीचो उमो घेवंक जाता. पूण चोत्राय दवरची, तुमी वेता आसतना रोड क्रॉस करता आसतना मातशें चोत्राय दवरात, कित्याक आतां ट्रॅफीक चड आसतलो. मोटरांय काडटा आसतना एकामेकाचो मातशें सिंतीत दवरात आनी मोटरां बरे तरेन काडात. सगल्यांक तुमकां पादविगाराच्या नांवान, फादर बॉलमेक्साच्या नांवान, म्हज्या नांवान, फादर झेवियराच्या नांवान आनी आमचे दोगूय फादर लॉरेन्स आनी फादर बर्नर्ड हांच्या नांवान उनुनीत सांत आंतोनीची परब आवडेता. Wish you all a happy feast. उबी रावया. Sant'Antoni bocca Figlia Cecolicia Tucia Gronda Genta Balo Gesù Rasa Tucia Gronda Genta Balo Gesù Rasa. सांत आंतोनीक मागणें. नोमान तुका सांत आंतोन, नोमान तुका सांत आंतोन, तूं व्हडतोताय, तूं व्हडतोताय फूल निर्मोळायेचें, फूल निर्मोळायेचें आनी ओनोद, आनी ओनोद क्रिस्तांवपणाचो, क्रिस्तांवपणाचो. हांव तुका, हांव तुका मानता, मानता जाणटिकेच्या जाणटिकायेच्या आनी देव मोगाच्या, आनी देव मोगाच्या बोडव्या, बोडव्या आनी खुशाल बरीत जाता, आनी खुशाल बरीत जाता इतल्या देण्यांनी, इतल्या देण्यांनी देवान तुका बोरला, देवान तुका बोरला. भोव खालतेंपण, भोव खालतेंपण, काकळूत, काकळूत आनी मिलाग्री, आनी मिलाग्री करचें देणें, करचें देणें व्हडा बोरवाशान, व्हडा बोरवाशान आनी खालतेपणान, आनी खालतेपणान हांव तुजे लागीं, हांव तुजे लागीं मागतां, मागतां. विनोती कर म्हूण, विनोती कर म्हूण ह्या किरकोळ, ह्या किरकोळ पातक्या पासो, पातक्या पासो, जो एका, जो एका आकांताच्या वेळार, आकांताच्या वेळार तुजे लागीं, तुजे लागीं मागता. मागता. मागता त्या मोगा मागता त्या मोगा पासून पासून मिनीन जेजूच्या मिनीन जेजूच्या जो तुवें जो तुवें केलोय केलोय इतले फावटी इतले फावटी तो तुज्या हातार तो तुज्या हातार खेळटा आसतना खेळटा आसतना एक कोंतीक एक कोतीक सांपडलेल्यांच्या सांपडलेल्याच्या आदारा आदाराक तूं वळखताय तूं वळखताय कितली म्हाका कितली म्हाका गरज ती गरज ती ह्या देण्याची ह्या देण्याची जें तुजे जें तुजे वरवीं मागता वरवीं मागता पवित्र सभेच्या पवित्र सभेच्या सोर मुखेल्यांक सोर मुखेल्यांक कुटुंबाच्या कुटुंबाच्या दर एका वांगड्या दर एका वांगड्या तुका समर्पिता तुका समर्पिता तांकां तूं राख तांकां तूं राख आनी सांबाळ आनी सांबाळ म्हज्या कुटुंबाच्या म्हज्या कुटुंबाच्या दर एका वांगड्या दर एका वांगड्या बरे भलायकेन बरे सांबाळ भलायकेन सांबाळ म्हजो दिसपट्टो म्हजो दिसपटो गिरास दी गिरास दी म्हज्या वावराचो म्हज्या वावराचो फळ म्हाका मेळूं फळ म्हाका मेळूं सोर पिडेस्तांक सोर पिडेस्तांक आनी आनी कश्टवतल्यांक कश्टवतल्यांक तूं आसरो जा तूं आसरो जा काम नाशिल्ल्यांक काम नाशिल्ल्यांक तरणाट्यांक तरणाट्यांक बरें काम बरें काम आनी फुडार आनी फुडार फावो कर फावो कर भुरग्यांचें देणें भुरग्याचें देणें नाशिल्ल्या नाशिल्ल्या काजारे जोड्यांक काजारे जोड्यांक तें देणें पावूं क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सुमया जेजू क्रिस्ता तुमचे सोवे आसूं तुमकां राखूं तुमचे भितर आसूं तुमकां सांबाळूं तुमचे मुखावेल्यान आसूं तुमकां वाट दाखोवं तुमच्या पाटल्यान आसूं तुमची जतन करून तुमचे वयर आसूं आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. भाग्यवंत आंतोनीचे मजतीन सर पदवेदार देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो तुमचेर सुबा आशिर्वाद पडूं आनी तुमकां सगल्या वायटांतली सांबाळूं. आमेन. Santa Tony Bogda Figlia Ceculicia Tuja Grontar Kelta Balo Jesu Rasa Tuja Grontar Kelta Balo Jesu Rasa Balo Kelta Muno Santa Gali Dimi मातशें तोतराय दवरची आमची तरणाट्यांनी मातशें मुखार येवचें कित्याक आमी कितेंय ना खावपाक दितलीं तरणाट्यां लागीं मागता मातशें आदार दिवंक आमच्या वॉलंटियर्सांक. Balo Kelta Muno Santa Gali Dimi Somoron Platon Kori Bokta Santa Tony Somoron Platon Kori Bokta Santa Tony Santa Tony Bokta Otorya Tuji Tera Togave Kori Bokta Ama Pyacha Gara Togave Kori Bokta Ama Pyacha Gara Hello, mic check.